आदलो मुख्यमंत्री पर्रीकारान खंय अलिनाक सांकवाळे मरिना जावचो ना म्हूण उतर दिलां. सांकवाळच्या लोकांक मरिना प्रकल्प नाकाच, लोकांक नाका तो प्रकल्प सुरू करचे ना. प्रकल्प सुरू करपाक पंचायत परवानगी दिवची ना म्हूण सांकवाळच्या सरपंचान स्पश्ट केलां. मरिना प्रकल्पाचेर पंचायतीन विशेश ग्रामसभा आपयल्ली. लोक मरिना आड एकठांय जाल्यात. ग्रामसभेक पर्यावरण मंत्री अलिना साल्ढाणाय आशिल्ली. आतां गोंय गांवकारान सांगल्या मरिना नाका म्हणून ते मरिना नाका, तेंच्या वांगडा हांव आसा. गव्हर्मेंटान परमिशन दिलें? आमी हांव दिवपाना, means panchayat will not give as long as I am. आदलो मुख्यमंत्री पर्रीकार मरिना प्रकल्पा आड आशिल्लो आनी आतां सगल्यो परवानग्यो मेळना जाल्यार मरिना सुरू करचे ना म्हूण खंय मुख्यमंत्री पार्सेकारानूय सांगला. Yes, even I would love to say no. The Honorable Chief Minister, the then Chief Minister, Shri Manohar Parrikar, put down his remark that this project cannot happen. Present Chief Minister, Shri Lakshmikant Parsekar, has very clearly said that until and unless all the clearances are obtained, no marina can happen. पंचायतीन सरकाराच्या दबावाक बळी पडचे न्ही, पंचायतीन मरिनाचेर भुमिका स्पश्ट करची म्हूण थळाव्यांनी ग्रामसभेन मागलें. एक फातोर कोण लायतलो जाल्यार ताका पंचायताचें परमिशन नासतना तो एक फातोर ताच्यान लावपाक जायना. पूण पंचायत कितें करता? पंचायत कितें करता? तुमकां पावर आसा, तुमकां दांत आसा. गव्हर्मेंटाची परमिशन आयल्या उपरांत ना हांव तुका हें परमिशन दिना म्हणपाक ना. तुमी वयल्यान पत्ते कितें करता? तेणी सगळीं परमिशनां हाडल्या, आमच्यांनी कांय करूंक जायना. आमी दिना म्हणलें जाल्यार पंचायत डिजॉल्व करतले, आमी सगळे भायर पडटले, आमी घरा बसचे पडटले. हे भाशेन तुमी मेंबरांक फटयतात आनी मेंबरांच्यो सायनींग येतात. सांकवाळ आनी नावशेच्या मरिनांक अजून गोंय प्रदूशण नियंत्रण मंडळ, बायोडायव्हर्सिटी बोर्ड आनी सीझेडएमएनान एनओसी दिल्ली ना. ह्या संस्थांचे मान्यते बगर प्रकल्प फुडें वचचो ना. प्रुडंटा खातीर दिशांत परब. आतां पळोवया गोंयच्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय म्हत्वाच्यो खबरो. गाडी चलोवपी प्रत्येकान हेल्मेट घालूंकच जाय. प्रत्येक मतदारसंघान हेल्मेटा विशीं जागृताय करतले म्हूण येरादारी मंत्री सुदीन ढवळीकार उलयलो. मडगांवां गोवा ऑटोमोबायल डीलर असोसिएशनान हेल्मेट जागृतीचेर रॅली काडिल्ली, थंय तो उलयतालो. लोकांनी प्रत्येक मनीस जो मोटरसायकलचेर बसता आनी मोटरसायकल चलयता ह्या सगळ्यांनी आपले आपले तरेन हेल्मेट घालून फिरपाची आवश्यकता आसा. प्रत्येक मतदारसंघात राबोवपाचो ठरयला आनी त्या खातीरूच हे जे मोटरसायकल एसोसिएशन डिलर आसा तांणी ताका सहकार्य करपाचें ठरयलां. मडगांवच्या अर्बन हेल्थ सेंटरान तंबाकू विरोधी दिसा निमतान मडगांवां मार्केटान पथनाट्य दवरिल्लें. तंबाकून कॅन्सर जाता म्हूण संदेश दिवंक हें पथनाट्य. सोडात सिगरेट, तंबाकून निकोटीन सारखे घातक पदार्थ आसता आणि शरीराक मारक ठरता, म्हणून म्हणटा तंबाकू आणि सिगरेट सोडात, ना जाल्यार सगळे जाण अशा मरणाक तयार रावात. अशा मरणाक म्हाका नाका अशें मरण, म्हाकाय नाका अशें मरण. हांव आयच्यान सिगरेट सोडटा, हांवूय तंबाकू सोडटा. आयच्यान आमी सगळे जाण सिगरेट आनी तंबाकू हात लावचे ना. शाबाश. Bureau report, Prudent. वेंचणुकेक इलेक्ट्रॉनिक्स वोटिंग मशिनाच्या वापरावेल्यान गोंय क्रिकेट संघटनेच्या वांगड्यां मदीं कोफुजांवां जाल्यात. जीसीएच्या वेवस्थापकीय समिती खातीर 28 जूनाक वेंचणूक जातली. जीसीएच्या कांय वांगड्यांनी वेंचणूक प्रक्रियेचेर दुबाव उक्तायला. इतले मजगतीं जीसीएचो सचीव चेतन देसायान संघटनेच्या कार्यकारी अध्यक्ष दोतोर शेखर साळकारा आड पुलीस कागाळ केल्या. साळकार खंय ताच्या ऑफिसांत घुसलो आनी डॉक्युमेंट फारायले. आतां इलेक्ट्रॉनीक हे मशीन तयार करपी ही व्हडली कंपनी आसा, जेंचें मशीन टेस्ट जाल्लें आहा. हांवें आज पेपर वाचले, 2 भुरगे कोण तरी तयार करतात ते बिट्सांतले ते. आतां 2 भुरग्यांनी तयार केल्लें मशीन ही तेंची कंपनी तयार करता, तेंच्यांनी टेस्टींग केलां, गव्हर्मेंट एप्रुवल घेतलां. For 104 clubs, why do you need such things? Ballot itself is a very transparent thing that can happen in the election. Now, all these things he wants to do is to manipulate the election. I have filed a complaint in Porvorim police station. आमचे क्लब सगळे आमच्या फाटल्यान आसतना आमी कशेंच भियेनात. आमी इलेक्शनाक केन्नाय रेडी आहा, म्हणल्यार ते इलेक्शन सारकें फेर जावंक जाय. I have also filed a case in Porvorim police station, and I have told them that in 24 hours after consulting my colleagues and this, I will answer that whatever he has given complaint. As on today, see, he is not the secretary first of all. So म्हणटा आपल्याक mail पावना म्हणून. I have sent on his mail, personal mail which he use regularly. I have not hacked his mail. I have changed the password of the Goa Cricket Association, which is my mail. I am the president and I have got a majority. It's not that I am in minority and I have changed. We have recommended to the election committee, you see first, which they have done today. I am actually with them only. They are seeing the presentation. They are very happy with that presentation. And they have some queries. ते तांणी सांगल्यार फाल्यां सॉल्व करता म्हणून. तांणी सांगलें की we will call experts, which Mr. Agarwal is going to call some experts in IT. That IT people expert tell that this is not correct. Then I am going to listen. Then we'll do by voting by ballot. Not because Chetan Desai is saying. गोंयची राज्यपाल आनी नामनेची लेखिका मृदुला सिन्हान आपल्या जय जय मा जय भारत मा कवितेच्या माध्यमांतल्यान शाळेच्या भुरग्यांक आपलो वाठार नितळ दवरपाक आवाहन केलां. शाळेच्या भुरग्यांनी प्रार्थने उपरांत ही कविता म्हणपाक जाय अशें राज्यपालाक दिसता. मृदुला सिन्हा प्रधानमंत्र्याच्या स्वच्छ भारत अभियानाची नामांकीत आसा. राज्यपाल मृदुला सिन्हा प्रुडंटा कडेन उलयली. हम अपने नन्हे हाथों से घर से बाहर दूर दूर तक कर देंगे सब साफ सफाई. तेरे ही हम प्यारे लाल, तेरी देहरी स्वच्छ बनाकर कर देंगे तुझको निहाल. कभी न तू होगी बेहाल. साफ सफाई का संजाम माँ से मिला स्वच्छ संस्कार. पढ़ लिख कर और खेल कूद कर देखो हम सब ऊब गए हैं. भैया आओ बहना आओ, सब मिलकर घर साफ कराओ. डस्टबिन में कूड़ा डालें, हाथ पैर मुंह धोकर आएं, तभी मिलेगा माँ से खाना. राजा बेटा रानी बेटी कहती कहती माँ कहती घर जल्दी आना. जय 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 माँ जय भारत माँ, सस्य श्यामला शोभित गात, स्वच्छ धरा का दे हम सौगात. जय जय माँ जय भारत माँ. इतल्याने खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.